आयज जे विरोध करतात तेच मनीस धावेच्यो परिक्षा घेवचो म्हूण मागणी करताले. सी फेरर्सांक गोंयांत हाडपा खातिरूय हेच मनीस मागणी करताले आनी आतां तांची मागणी पुराय जातकच विरोधूय हेच मनीस करतात. अशा दोन तोंडाच्या मनशांचेर लोकांनी विश्वास दवरचो न्ही अशें मुखेलमंत्री सावंतान मंत्रालयान घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत सांगलां. धावेची परिक्षा घेवची म्हणून हेच लोक काही जाण खूब मोठो प्रेशर हाडटाले आनी जेन्ना आमी जेन्ना एग्जाम डिक्लेअर केली तेन्ना हेच लोक जे काही लोक जे आसा हे कोर्टानूय गेले ती परिक्षा जावची न्हय म्हणून. पण आज स्मूथली परिक्षा सुरू जाता, खूब बरें दिसता, भुरग्यांच्या तकले वयलें टेंशन कमी जालें. सगळ्या सी फेररांक हाडचें म्हणून हेच लोक जे म्हाज्या बंगल्याच्या समोर घेवन हांगासर आंदोलन करपा खातीर आयिल्ले आनी त्या सगळ्या सी फेररांक हाडल्या उपरांत आमी तांकां वेवस्थीत रित्या हॉटेल क्वॉरंटायनान दवरले. ह्याच लोकांनी त्या काही जाणांक फुडें काडले आनी तांकां आपल्या गांवांत हाडूं नाका, ह्या हॉटेलान दवरूं नाका. हेच लोक म्हणजे जेका आमी म्हणटा की दोशी वटेंतल्यान उलोवपी जे लोक आसा पळय न्ही, हे हे लोकांक कळटा. गोंयकार खूब शाणे आसा, गोंयकारान ह्या कोविडाच्याय परिस्थितींत खूब गजाली शिकल्या आनी म्हाका दिसता त्या खातीर म्हणजे एके वटेन सी फेरराक हाड, परत दुसऱ्या लोकांक उबे करता सी फेरराक हांगांतल्यान धांवडून घाल म्हणून. हेच लोक सांगतात की सगळ्या लोकांनी वळखल्या.